भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं आमच्या बापान आमकां पयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या आमच्या बापान आमकां पयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळें आसूं. तुमचेय सगळें आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमच्या दोन प्रांतान दोतोनीच्या वावराक भेटयल्लो आयतार आनी खेरीतपणी आज आमी मागता ह्या जेजूचे वळखीन आमी वाडूंक आनी आमच्याय भुरग्यांक आमी जेजू दिताना आमी सोगट्यांक सोगोट जावंक ह्या पवित्र मिसा भेटेन आमकां कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांची बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडानूच चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारीक सगल्यांक देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकलूत कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकळूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. ह्या पवित्र मिसांत आमी बरी भलायकी मागता. एलिशा आनी शेन मारियो ल्युईस तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. जॉन कुतिनो, मारिया कितेरिया फेर्नांडीस, एशली पेरेरा. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या पिटर आनी फातिमा फालेरो हांचे पासत आमी मागता. आनी तेच परी आमी बरी भलायकी मागता आल्फ्रेड कामरा आनी ताचे फॅमिलीक. मागुया आख्ख्या संवसारा पासत कोविड-19 ही पिडा ह्या संवसारांतली देवान नपयत करूं. बापा, तुजेरूच आसा सगळो आमचो विस्वास. तुजें कुटूंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता
पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. पयलें वाचप जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जॉब अशें उलयलो, मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक बारादीक ओजें न्हय, आनी ताचे दीस कोश्टवलेल्या वावराड्याचे कोय कशें न्हय. गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचें चिंता. तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने फावो जाले आनी दुखीन कोतीन भायर म्हाका आनीक कांयच ना. आंथरुणार पडून हांव चिंतां केन्ना दीस उदेतलो, पूण रात सोरोन सोरना. सकाळ जायसर हांव सगळोच तळमळटां. विणप्याचे सुता गाडये परस म्हजे दीस बेगीन धांवले आनी बोरवोसो दवरिनासतना ते सोल्ले. म्हजें जिवीत एक स्वास कशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच खुशालकाय पळोवचे नात म्हूण उगडास दवर. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराक वाखाणांत फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. सर्वेस्पराक वाखाणांत तो भोव बरो. ताच्या मनाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ, ताका आमी वाखाणूंक फावो. जेरुजालेम शार सर्वेस्परूच नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. जबाब सर्वेस्पराक वाखाणांत फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. तांचे गाय बांदून तो पेकयता. नोकेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. जबाब सर्वेस्पराक वाखाणांत फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. तोर आनी बोलीस आमचो सर्वेस्पोर, ताचे जाणवायेक मीत मेरना. कालत्यांक सर्वेस्पोर ऊंच काडटा, नोस्त्यांक तोच जमनीर शेवटिता. जबाब सर्वेस्पराक वाखाणांत फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. बागीवन पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान पोरगोटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव पोरगोट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे खुशेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे खुशे विणे हो कारबार म्हजे आदी केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुकट परगोडटा, तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशान संबंदीन हांव स्वादीक जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जालां. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तांक बरोबर हांवूय असोक जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक. शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. उदकारा सगळीं उपिटावया.
ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिक्यो आपणाचेर घेतल्यो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुवांवा सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोरान आंथरुणार पडलोली आसली आनी ताणें ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी तेच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामोस करूंक लागली. सांज जातूच दीस दारीर पडल्या उपरांत सगल्या वायटाकारांक आनी देवचार बसुल्ल्यांक ताचे सरशीं हाडली. ताच्या दारा नोगरभर लोक जमून खेट जाल्ली आनी जिन्सां बासांचे खूब बोडलीकारांक ताणें बरीं केलीं. जायते देंवचारूय काडले तरूय आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती आसलेले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटोच तांणी म्हळें, सगळो लोक तुका रावता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागच्या गांवांनी आनी नगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां आनी आख्ख्या गालिल्यांत भोंवून तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भोवनो, आज देव संदेशकाराक वो देवाच्या ह्या संदेशा खातीर भेटयल्लो दीस वो आयतार आमी पाळटा. आनीक आमकां सगळ्यांक संदेश दिवूंक देवान आपयल्यांत. मोगाच्या भयणी भोवनो, सुरवेकतान देव आपलो संदेश वेगवेगळ्या मनशां वरवीं दिता आनी आमकांय जण एकल्याक एक एक संदेश घेवन ह्या संवसारान धाडटा. आमी सगळीं म्हटल्यार देवाचो संदेश, देवाची ओळख दितली आमी मनशां. आनी आमकां दिला त्या गुण्या वरवीं, आमकां दिल्ले कुयते वरवीं आमी देवाचो संदेश आमी परगट करता. ना तर पळोवया, देव काळा काळी वेगवेगळ्या मनशांक आपयता आनी हे वेगवेगळे मनीस न्हूच फकत तकलेनूच हुशार, पूण थोडे मनीस अशक्तूय आसले आनी वेगवेगळ्या मनशांक देवान आपयलें. हें आमी आदल्या कोरारान आमी पळयता. प्रवादी, राजा, फुडारी. आनी अशें आसतना नवे कोरारांत जेजूय आपयता होच देवाचो संदेश फुडें व्हरूंक आनीक आपल्या शिसांक आपयता.
आनी कसले मनीस ते सादे मनीस थोडे जायत घडये माथ्यू आनी दुसरे थोड्यांक शिकप आसले पूण थोडे सारके सादे खारवी देवाच्यान वो जेजूच्यान बऱ्या बऱ्या शिकलोल्यांक आपोवंक जायनासले काय जेजूक पदवी नासली आसली पूण जेजू आमकां दाखोवंक सोदता देव संदेश वो देवाचो संदेश परगटचें हें काम न्हय फकत थोड्याच मनशाचें पूण सगळ्यांचें असोक्तूय मनशाचें हें जेजू आमकां दाखोड करूंक सोदता आनी असोच एक मनीस आसलो गिन्यानान हुशार पूण तो एक असोक्त मनीस म्हणजे क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक तो पिडापीड दितालो कोण जायत तो बागियोंत पावलो आनीक देव ताका आपयता जेन्ना तो दामास्काचे वाटेर आसलो देवान ताका उलो मारलो आनीक जेजूचो पाटलावदार जालो आनी होच देव संदेशकार तो जालो आनी कसो संदेश परगट्टा काय आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कोरींतकारांक बरोवन बागियोंत पावलो स्पश्टपणी सांगता सोकट्यांक हांव सगट जालो ह्या जेजूक परगटचे खातीर शुभ वर्तमाना खातीर सोकट्यांक हांव सगट जालो शुभ वर्तमान हें परगटचें काम हें म्हाका व्हडवीक न्हय व्हडपण न्हय पूण तो जावन आसा म्हाका एक कायदो आनी बागियोंत पावलो आपल्याचो कायदो उगडास आमकांय आमच्या जिवितांत देवान हो कायदो दिला ह्या देवाचो संदेशकार जावंक हें आमकां उगडास करता सोकट्यांक सगट जावप म्हटल्यार कितें काय जेजूक परगटूंक त्या मनशा वरी सरशी वचून त्या मनशा भाशेन ताचे वागणुकींतल्यान ताचे भाशेंतल्यान ताचे परंपरेंतल्यान ट्रेडिशनांतल्यान ताणें जेजूक परगट केलो विदेशां मदें तो गेलो ह्या विदेशांक ताणें जेजूक तांच्या मध्यमा वरवीं परगट केलो ग्रेकां सरशी गेलो थंयसरूय जेजूक ताणें आपल्या गिन्याना वरवीं परगट केलो जुदेवा सरशी आपल्या भावा सरशी तो आसलो तांच्या मध्यमा वयल्यान ते समजतले त्या माध्यमांतल्यान ताणें जुदेवांक जेजू दिलो म्हणजे खऱ्यांनीच दुसऱ्या खातीर तो दुसऱ्याचे भाशेनूच जालो मोगाच्या भयणी भावनो कालच्या दिसा एक भाव म्हजे लागीं अशें उलोवन म्हणटालो एका बेबद्या भावाक जो सोरोप येता ताका घेवन हांव ए मिटिंगेक गेलो आनी तांचे बरोबर हांव तांचेच भाशेन जालो ह्या भावाक तो घेवन गेलो आनीक ह्या भावा बरोबर आपुणूय तांचेच भाशेन जालो म्हणजे ह्या मिटिंगेंत ताणें वांटो घेतलो म्हणजे तांच्या बराबर तो रावलो मोगाच्या भयणी भावनो हें की सोकट्यांक सगट जावप आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू सिमांव पेद्रूचे सासूक बरो करता आनीक सोबार जाणांक तो पिडा रोगांतली बरी करता आनीक शीस जेन्ना तो मागणी करूंक गेलो एकसुरे सुवातेर शीस सोदूंक आयले तुका आमी सोदता लोक तुका रावता आनी हे वेळार जेजू कितें करता जेजू म्हणटा ना हांवें दुसऱ्याय जाग्यार वचूंक जाय हो देवाचो संदेश परगट करूंक न्हयच फकत हांगासर पूण दुसऱ्याय जाग्याचेर हांवें हे देवाक देवाची तुस्त दाखोड करूंक जाय आनी हेंच करून जेजू दुसऱ्या जाग्यार वेता जेजू दाखोवंक सोदता की आमी संदेश न्हयच फकत एकाच भाव भयणाक वा आमी संदेश जावंक त्याच जाग्यार पूण दुसऱ्याय जाग्यार वचून हो देवाचो प्रसंग आमी करूंक जाय हें जेजू दाखोड करता थंयसर रावून जेजूच्यान आनीक जायतीं वगडीं विजमितां करूंक जातालीं पूण जेजू थंयसरूच रावना जेजू वेता तर मोगाच्या भयणी भावनो ह्या आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता काय आमी एक यात्रेकारां कशी वेगवेगळ्या सुवातेचेर ह्या जेजूचो प्रसंग करूं
आयचें पयलें वाचप जोबाच्या पुस्तकांतलें आमकां दाखोड करता जोबाचें जिवीत. जोब एक भाग्योत मनीस, देवाक मानपी मनीस, तरूय पूण ताच्या जिवितान हें वायट येता. हें जोबाचें पुस्तक आमकां कितें संदेश दिता काय? जोबाचें पुस्तक आमकां संदेश दिता की वायट तशीं बरीं मनशां ह्या संवसारांत सोंसतात. वायट वो आयलें जाल्यार आमच्यान म्हणूंक जायना ताच्या जिवितांत ताणें वायट केलां म्हणून ताका वायट हें आयलां. पूण देवाची येवजण ती हें आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमकां देवाचो संदेश कितें काय? देव आमकां कितें सांगूंक सोदता? पयले सुवातेर जेजूक परगटूंक आमच्या जिवितांतल्यान आमी सोकट्याक सोगोट जावंक. म्हणजे त्या मनशाक ते भाशेन समजता ते भाशेन आमी जेजूक परगटचो. भुरग्यांक आमी जरी तर शिकयता जाल्यार व्हडल्यांक शिकयता ती भास आमी वापरिना. पूण धाकट्यांक जे भाशेन भुरग्यांक शिकयतली भास तेच परी आमच्याय जिवितान वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान हे जेजूचे परगटणार आमी जावंक, जेजूचे संदेशकार जावंक आमकां आपयता, सोकट्यांक सोगोट जावंक. आनी हो संदेश कोणाक काय? न्हूच फकत आमच्याच घरांत, आमच्याच शेजाऱ्या सोबे, पूण आमी जिवे संदेशकार जावंक. न्हूच हांव देवाचें उतर परगटता ते प्रमाणे ते भाशेन आल्तारार रावन न्हय, पूण आमच्या जिवितांतल्यान जेजूचो संदेश आमी परगटुया. न्हूच फकत एकाच जाग्यार, आमच्या घरांत आमी शिकता ते सुवातेर, आमचे करचेरींत, आमच्या कारखान्यांत, आमच्या शेतांत आमी हेच जेजूचे परगटणार जावंक आमकां ह्या आयच्या पवित्र मिसान कृपा मागुया अशें जावं. हे वेळार आमच्या भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सत मानता देवाक, सर्पोद्वेदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरवी संभोवलो, आंकवार मरयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला, स्वर्गार चडलो, सर्पोद्वेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी बापाक उबारुया. सगळी आमची मागणी एक करून नमान मरिये म्हणुया. नमान मरिये, कृपेन बोलली, सर्वेस्पोश तेंसा, अस्त्र्यामध्ये सुदो आनी सुदोचो पुज्य येसू, भगेंत मरिये देवाची माय, आमा पाप्या विनती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी सोऱ्या बोरी तुका बापाने रोंतोरी, आमकां दिता जेजू बोरी, आमकां दिता जेजू बोरी. बापा आमची किरकोळ दाना, जेजूचे मास रोखो सावदी, सगळ्याक आमकां भुरग्यांक तुज्या, जेजूक सदां चिकटून रावदी.
म्हज्या भयणी भावनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पबीत सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाड बापा आमच्या रोचणारा उंडो आनी दाकासर बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमचे असत कुडीच्या पसणाक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पसण जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेंतान जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गेच्या सल दलबारा सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवाक उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक खराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गुटपोर गोठुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली समया. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीरास करता आनी हो जिविताचो म्हणो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बाग्यून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यून दवरून आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं
त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजूची कयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रसफुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रासभर चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवय आसा. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं म्हज्या जिवितांत तुजो संदेशकार जावंक तूं म्हाका कुरपा दिताय. हे तुजे कुरपे पासत तुका वाखाणटा. असलीच कुरपा आमची भाव भयणां ओतरेकता जांकां तुका ह्या वेळार शेवंक मेळना. ह्या वेळार ह्या आमच्या भाव भयणांक तुजी ओत्मीक भेट ओत्मीक दर्शन दी आनी तुका शेवल्ल्या पोरी तांकां भोगू दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एका कालशींत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवे आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सरवणे खातीर सुफोड कर. होच जावं आमचो संतोश. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. आमची
काळजा तुझ्या मोगान भोगू कमी तुका सासनाच्या सासना साक्रमेतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासनाच्या सासना. तूच आमचो सोमी, तूच आमचो देव ह्या पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय. हें वळखून तुजे मुखार आमी सरपडटा सोम्या. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा नमस्कार तुका करता हांव. आमचें काळीज तुका उबारता हांव. आमच्या जिवितांत तुजो प्रभाव वाडटाय. आमकां पेकोणी दिताय, आमकां बोगसणी दिताय. ह्या सगळ्या तुज्या उपकारा पासत बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा हे वेळार तुका उबारता हांव. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतलीं आमचीं भाव भयणां जॉन कुतिनो, मारिया फेर्नांडीस, मास्टर एशली पेरेरा. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्यांक पासत आमी मागता जेजू. पिटर आनी फातिमा फलेरो बरी भलायकी आमी मागता जेजू. अलिशा, शेन, मारियो लिस, तेसपरी आल्फ्रेडो खमारा आनी ताचे कुटुंबाकूय आमी बरी भलायकी मागता. हे वेळार जेजू तुका उबारता हांव. हे मध्यमा वयल्यान तुका अनुभवतलीं सगळीं आमचीं भाव भयणां तांचे प्रश्न, तांची पिडा तुज्या हातांत घालता जेजू. ही आमची भाव भयणां तुका अनुभवूंक सोदतात. तुजो पवित्र हात ह्या आमच्या भाव भयणांचेर पाठय जेजू. आनी तूच आमचो जिवो देव आमचे बरोबर आसाय. आमकां तुजे कुरपेन भरताय. जिव्या देवा तुजी आमी तुस्त गायता. जिव्या देवा वाखाणटा सगळ्या काळजांत तेल वाजता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत तेल वाजता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू तुका वाखाणटा, तुका दिन वाजता. तूं आमचो देव. आमकां आमच्या कुटुंबांतल्या प्रश्नांतलीं सोडयलीं.
व्यसनांतली तुवें जेजू आमकां निवारली. जेजू मोगाडा सगळ्या तुज्या बरेपणा पासून तुका वाखाणटा दिन वाचता. जिव्या देवा वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवा हे वेळार तुका उबारता हांव. दर एक पिडेस्त आमची भाव भयण वेगवेगळे पिडेंत बडबडटली. जाणें आपणा खातीर मागूंक लायला जेजू तांचोय उगडास करता. जेजू मोगाडा तूच आमचो दोनी, तूच आमचो देव. आमचेर तुजी कृपा ओत्ताय, आमकां निवारताय. हे आमचे पिडेंतलो जेजू तूं आमकां निवारतलो, निवारताय, निवारली. हे खातीर जेजू तुका आमी वाखाणटा. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवा हे वेळार तुका उबारता. दर एका आमची भाव भयणांची व्यसनां तुज्याच उमडीक रोगतान जेजू धुवन काड. हे वेळार जेजू तुजे मुखार आमी सोरपोटलोलीं आसा. आख्ख्या संवसारा पासत मागूंक ही कोविड-19 पिडा ह्या संवसारांतली जेजू निवारूंक तुजेच लागीं जाता. जिव्या देवा उबारता तुका आमचे बोडदेचो वाठार, आमचे गोंयचें राज, भारत आमचो देश. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK, फ्रांस, इटालिया, स्पेन, जर्मनी, स्वित्झर्लंड, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ. जेजू मोगाडा आख्ख्या संवसाराचेर तुजे उमोडीक रोगत शिवराय आनी तुज्या रोगता वरवीं जेजू हो संवसार पिकूय. जेजू म्हाका तुजी गरज, तुजे बगर जेजू आमकां जिवीत ना, आमकां बोड ना, पदवी ना. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुखे जमनीक जशें उज्या दिव्याक मळपिजलेचे यंत्रांक चलो बडुबेचे उज्या दिव्याक मळपिजलेचे यंत्रांक चलो बडुबेचे तुझे बगो म्हाका जिवी ना बोड जेसू आनी पदवी
तुझे बोगो म्हाक ना जिवी ना बोड जेजू आनी पोदवी. सोर पोदवेदार आनी भोव दोयाळ आमच्या सर्गींच्या बापा, तुजे मुखार आमी सोरपोटलोलीं आसाव कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटल्या पासत मागूंक. ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत करूंक तुजें उमोडीक रगत ह्या संवसाराचेर शिवराय जेजू. हे पिडेंत जीं घायल जाल्लीं आसा तांकां बेगीनूच इलाज परतून भलायकी दी. पिडेचेर जायतीं आमचीं भाव भयणां झुजतात, दोतोर नर्सी हेर वावुरपी, तांकां सुरक्षा दी जेजू. मनाची शांती आमी मागता जेजू तांकां. हे पिडेचेर जीं वखदां आयल्यांत तीं पोरजेक बऱ्याक पडूंक, नितीन आनी स्वतान तीं तांची वांटणी जावंक तुजो उजवाड दी जेजू. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन वळवळटात, नोकरी ना, धंदे ना. असल्या सगळे जेजू दोयाळ जीं दोयाळ जाता तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. मास्क घालून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आनी तुजे मुखार सोरपोटून हें वळखूंक आमकां जेजू तुजो आदार, तुजी कृपा, तुजें बेसांव दी जेजू. आमेन.